मोगाळ भवा भयणीनो, सुपुर्लो जॉनी आपल्या काळजांत दुसऱ्या दिसाक मिसांत वांटो घेवपाची आस बाळगून न्हिदूंक वेतालो. सकाळीं उठोना फुडें आपल्या आवयक उठयतालो आनी दोगांय तयार जावन मिसाक येतालीं. ह्या दिसांनी वाचपां चलता आसतना जॉनी आपल्या कानांत बोट घालून आशिल्लो जॉनीचे आवयन पळयलो. मीस जाले उपरांत जॉनीचे आवयन जॉनीक विचारलें, बाबा, ह्या दिसांनी तूं कानांत बोट घालताय कित्याक जेन्ना वाचपां चलता तेन्ना? आनी जॉनी म्हणूंक लागलो, मामी, ह्या दिसांनी वाचपां आयकत जाल्यार म्हाका भिरांत दिसता आनी ते पासत हांव म्हज्या कानांत बोट घालतां. मोगाळ भवा भयणीनो, आमी सेवाधर्मीक वर्साच्या शेवटाक आसां आनी निमाणें सातोडें. आयताराकतान डिसेंबराचे पयलीं आमी क्रिस्त येण्याचो काळ वो आदवेंताचो काळ सुरू करतले. आनी अशें आसतना इगोर्ज मात आमकां एक संदी दिता आमच्याच जिविताचेर एक दांवती नदर मारूंक, बऱ्या खातीर देवाक दिनवासूंक आनी आमच्या जिवितांत कितेंय वायट आसन जाल्यार, ओगणें वो वेगळें आसन जाल्यार तें पयस जावंक आनी आमचें जिवीत निटायेर मांडून हाडूंक. आनी अशें आसतना मोगाच्या भावनो, आयज सान फ्रांसीस शावेराच्या परबेची तयारी करता आसतना 6व्या दिसाक आमी विशय घेतला, तो म्हणल्यार फोटींगपण वचता थंय स्वताचे दिवे आमी. आनी ह्या विशयाचेर नियाळ करता आसतना आमी आमकांच एक जबाब वा आमकांच एक प्रश्न आमी करूंक गरजेचें, तें म्हणल्यार म्हजें जिवीत फोटींगपणा कडसून पयस आसा काय? हांव स्वताचो दिवो काय? अशें आसतना मोगाच्या भयणो, ह्या विशयाचेर नियाळ करता आसतना म्हाका एक घडणेचो उगडास जालो. जेन्ना हांव बेंगलोरच्या शारान आसलो, थंयसर हांव शिकप करतालो 10 वर्सां फाटीं, तेन्ना मोगाच्या भवा भयणीनो एक घडणी घडली, ती म्हज्या काळजाक लागली. आमचो एक सेमिनार आशिल्लो 2 दिसांचो आनी सेमिनाराक येतल्याक आमच्या गेस्टांक, आमच्या पावण्यांक आमी कॉफी माग दिवंक येवजिलें. आनी असले वेळार 500 कॉफी माग आमी तयार करूंक जाय आसली. तर आमी ते चौग जाण एकठांय जावन खंयसर आमकां बरें कॉफी माग मेवतलें, उणें प्रेसाचें, कित्याक जाय ती आमकां घेवंक जाय आसली. अशें आमी सोदूंक लागले आनी आमकां सोदतां सोदतां एका जाग्यार 200 रुपयाचें कॉफी माग मेवलें. आमी निर्णय घेतलो की हें कॉफी माग आमी घेतले. 500 कॉफी माग आमी ऑर्डर केली. तरी आसतना आनीक परत आमी निर्णय केलो आनीक 100 मेवतलें आमी ऑर्डर दिली आसतनाय तरी. तर आमकां कोणें सांगलें एका जाग्याचेर सेम कॉफी माग 120 रुपयांक आमकां मेवता. तेन्ना आमच्या प्रोफेसराक आमी सांगलें, पळय, आमी 200 रुपयाचें कॉफी माग घेवंक येवजिल्लें तें आतां आमकां 120 रुपयाच्या दुसऱ्या जाग्यार मेवता. तेन्ना आमी म्हणलें, आतां आमी ऑर्डर दिली तर कितें करुया? आमचे मदलो एकलो म्हणूंक लागलो, आमी ताका वचून सांगुया आमकां कॉफी माग आनी कोण स्पॉन्सर करता, ते पासत तुजें कॉफी माग आमकां नाका. दुसरो कोण म्हणूंक लागलो, आमी आतां कॉफी माग दिनात, आमी आनी कितें ओगणें वो वेगळें दिवंक सोदता. तेन्ना आमचो आयकतलो प्रोफेसर आमकां अशें म्हणूंक लागलो, जें तुमी उलयतात आनी जें तुमी सांगूंक सोदतात तें तुमच्या भेसाक सोबना. तर वचोन तुमी कित्याक सोत सांगनात? आनी तें म्हणल्यार 120 रुपयाचें कॉफी माग आमकां दुसऱ्या जाग्यार मेवता म्हणून. आमकां आगोळ लागलें खरें, जोड लागलें खरें. तरी आसतना आमचे कुडींत बोड घेवन म्हणलेले भशेन आमी गेले आनी त्या मनशाक सांगलें, पळय, आमकां तुजें कॉफी माग नाका, कित्याक आमकां दुसऱ्या जाग्याचेर 120 रुपयाचें कॉफी माग मेवता. आनी तेन्ना तो मनीस म्हणूंक लागलो, तशें जाल्यार हांव तुमकां 100 रुपयाचें कॉफी माग दितां. मोगाल भवमिनो, फोट उलोवप हें आमकां एक दुसरेंच नॉर्मल कशें जालां. आमी कोणूच सोत उलोवंक सोदिना. फोट कडी चालती कशी आमकां जाल्या. फोट उलोवप इतलें सोंपें जालां की आमकां कांयच दूख लागना. 8वो मानामेंत आमकां सांगता, फोट मारूं नये.
बावतिजमा वरवीं मोगाच्या बाबीनो आमी देवाची भुरगीं जाल्या आनी जायते फावटी आमचें ओड्डें फुलोवन आमी म्हणटा आमी क्रिस्तांवां न्हय आयची कालची पूण सान फ्रांसीस शावेराच्या काळाची. आनी जाल्यार मोगाच्या बाबीनो आमी खरी क्रिस्तांव जाल्यार सोत उलोवप घोडे आमच्या जिविताची एक चाल जावंक जाय आसली. पूण जायते फावटी मोगाच्या बाबीनो अशें जायना. जुवामाच्या शुभ वर्तमानान 18-20 वरान थंयसर आमकां पिलाताची खबर मेळटा. पिलात जेजू लागीं विचारता सोत म्हणल्यार कितें, आनी तो टर्न जावन वचून आपले हात धुता. म्हणजे फोटींगपणान तो आपले हात धुता. आनी आयज पर्यंत मोगाच्या बाबीनो जायते जाण स्वताक पाठ करून आपले हात धुतात. आनी तेन्ना मोगाच्या बाबीनो आमी विसरता ती जेजूची उतरां. जेजू म्हणलें हांव आयलां जाल्यार स्वताक गोवाय दिवंक आयलां. हांव जावन आसा सोत. तर तूं आनी हांव जेजूचो पाट लावतात जाल्यार आमच्या जिवितांतल्यान आमी स्वताक साक्षी दिवंक गरजेची. जॉनी आनी जेनी दोगांय इश्टां सांगाताक तीं खेळटालीं. जॉनी लागीं बरेच मार्बल आशिल्ले, बरेच फातर आशिल्ले, शायनींग फातर ते. आनी जेनी लागीं चॉकलेटी टॉफीज आशिल्ल्यो. जॉनीक जेनीच्यो चॉकलेटी आवडटाल्यो आनी जेनीक जॉनीचे ते मार्बल्स शायनींग फातर आवडटाले. सो जॉनीन आनी जेनीन दोगांयनी कबलात केली. जॉनीन म्हणलें जेनी तुका म्हजे हे मार्बल्स आवडटाय न्हय, हांव तुका म्हजे मार्बल्स दितां, तूं म्हाका तुज्यो चॉकलेटी दी. आनी दोगांयनी ही कबलात केली. जॉनीक ते सगळ्या मार्बलां मदलो एक मार्बल आवडटालो. बरो शायनींग तो आसलो, बरो कलरफूल तो आसलो. जॉनी तो एक मार्बल काडटा आनी लिपोवन दवरता. जेनी आपल्या लागीं आसल्यो सगळ्यो चॉकलेटी काडून जॉनीक दिता, पूण जॉनी एक मार्बल लिपोवन दवरता. रातीक जॉनी आनी जेनी न्हिदूंक वेता. जेनीक शांत न्हीद पडटा जाल्यार जॉनी ते कायलींत आमी पोत्ता तो बांगडो कसो बेडार पोतत रावता. जॉनीक न्हीद पडना. कित्याक पसत? जेनीक फटयलें म्हूण ना. जॉनी चिंता जे परी हांवें एक मार्बल लिपोवन दवरला ते परी जेनीन कितल्यो चॉकलेट्यो लिपोवन दवरूंक ना जायत. जायती फावटी मोगाच्या भाविनो आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी फोट उलयता तेन्ना मोगाच्या भाविनो आमकां न्हीद पडना. आमचो सुसेग पिड्यार जाता, आमची शांती बिगडटा. नसले वेळार मोगाच्या भाविनो आमकां हेंच होच जेजू आमचे मुखार एक आव्हान मांडटा आनी तें म्हणल्यार आमकां स्वताची मनशां स्वताची क्रिस्तांवां जावंक आपयता. तर आयज हे मिसाच्या बुलिदानांतल्यान घरा वेतना आमच्यांनी कितें घेवन वचूंक जाता काय? पयली सुवातेर स्वताक आमच्या जिवितांत पयलो आनी वयलो जागो दिवया. स्वतान जिवुया. सोत कितें तें जाणा. दुसरे सुवातेर सोत उलयतल्यांक आनी स्वता खातीर झुजतल्यांक आमचो पाठिंबो दिवया. आनी तिसरे सुवातेर मोगाच्या भाविनो स्वता पासत मरूंक पासून आमी तयार जावया. सान फ्रांसीस शावेर आपल्या जिवितांत हें सोत घेवन जियेलो. आनी सोत म्हणल्यार कितें काय? भाग्योंत इनासान ताका म्हणलें तूं आखो संवसार जळीत आनी तुजो ओत मोयबाडीत कित्याक उपकारता. सान फ्रांसीस शावेरान हें सोत आपल्या जिवितांत वेंगयलें आनी स्वता खातीर आपलो जीव पर्यंत ताणें खर्चिलो आनी हें सोत स्वता खातीर आनी स्वताचो पाटलाव करून आमच्या देशांत आनी आमच्या गोंयांत आयलो. हेंच सोत आमी बाळगून स्वतान जिवंक देवाची कृपा आमकां सगल्यांक हे मिसांत मागुया. आमेन.